जालें हांगा? एक्सिडेंट जालो. तुमी गाडयेन आसली? हय. कितें, कोणी हाडून मारली? हिणी मारली आणि आनी तुका इंजरीज जाला? मानाच्या वयर आनी पांयार गेली. We were going towards Arambol. This Innova was going towards South Goa. So then this was a barricaded, like this it was, barricaded U-turn. So we were going and suddenly this Innova hit the barricade and came towards us. After hitting, it took the barricade along with it and came towards us. To save ourselves, I tried to go left, but I think in the process I hit the barricade a little and I lost control. But I think I was able to slow down maximum and then I hit the tin sheet. The car lost control, but because I was able to slow, we are safe. The driver was alone or someone was there with Yeah, him? I was with my family. So Ha, yeah, the driver I of think the he was alone. No, nobody else was. Was he intoxicated? Not sure, not sure. Okay, where is he right now? Police sent him in an ambulance. He was not injured, but maybe for checkup. येयलो तो रॉंग वे. आमी ह्या वेट तो रॉंग वे आसलो. रॉंग वे येयलो, ते एक वॅगनार मारली आनी म्हाजी एक सेलरियो मारली आनी कोणाची मारली. तीन गाडी लायनीन मारून येयली. तुमी खंयच्यान येताले? आमी पणजेसून येताले. हांव वयताले सावंतवाडी, पणजेसून येताले. एकटोच आसलो काय? एकटोच आसलो आनी तो ड्रंक आसलो. येवन डायरेक्ट मारली तेणी. नमस्कार, येवकार. नव्या वर्साची सुरवात जाल्लेली आसा आनी तशेंच नवीन अपघातांची सुद्दां. सध्या आमी आसात गिरी हायवेचेर आनी हांगासर एक मेजर अपघात असो घडलेलो आसा. एक इनोवा क्रिस्टा अपोजीट डिरेक्शनान येवची, म्हापशेच्यान पणजे वताली, ती अपोजीट डिरेक्शनान बॅरिगेड क्रॉस करून येवन तेणे ह्या रुटांतल्यान जे लोक वताले तांकां धडक दिवन हांगासर सिलेरियो तशेंच वेगनर ह्या दोन गाडयेंक धडक दिलेली आसा. आनी ह्या गाडयेचे जे ड्रायव्हर्स आशिल्ले, पॅसेंजर्स आशिल्ले, तांकां हांगासर इंजरीज ज्यो मायनर आसात त्यो जाला. मेजर इंजरीज कोणाक ना. पण खंय तरी जेन्ना आमी ह्या म्हटल्यार पॅसेंजर्स, हे गाडयेचे ड्रायव्हर्स जे आशिल्ले तेंच्या कडेन उलयले, तेंचे म्हणणें अशें आशिल्लें की हो जो इनोवा घेवन मनीस हांगासर, इनोवा घेवन जो ड्रायव्हर आयिल्लो तो खंय तरी इंटॉक्सिकेटेड असल्या कारणान तेणें आपलो गाडयेचो कंट्रोल जो आसा तो लूज करून ह्या गाडयेंचेर धडक दिलेली आसा. सध्या ताका मेडिकला खातीर शिफ्ट केलेलो आसा. तशेंच फुडली इन्फॉर्मेशन तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत रावा गोमंतक टीव्ही खातीर हांव विणा मांद्रेकर.